Laura, ghe. Ek tuka, don maka. Ek tuka, don maka. Maka ek kityak, an tuka don kityak. Ah, olani, tu daklo. Dekun ek tuka. Ek tuka, don maka. Ek tuka, don maka. Jari? Kiti, komia hau eta. Nari, nari. Luis, tumi donga anga su eta. तुमचे कांतार येवपाचे आसा म्हणला ओके गुड लक गुड लक बेस्ट ऑफ लक हांव मागता तांचे दोगांचे कांतार येवपाचे आसा युट्यूबार पूण बाबा कांतराचें नांव कितें मायभास कोंकणी मायभास कोंकणी प्लीज हांव मागतां सगळे युट्यूबर्सां व्यूअर्सां लागीं तांचे कांतार शेअर करात सबस्क्रायब करात कमेंटूय घालात पूण यंगस्टर्स तीं आतांची उंच सोदतात तांकां बरे कमेंट घालात तांचे तांकां उमेदीन हाड आनी सबस्क्रायब मात करूंक विसर नाकात तांचे चॅनल चल अशीच या प्लीज तांचे पयलींचे कांतार बेबदो पाय सगळ्यांनी लायक करून शेअर केला आणि सबस्क्रायबूय केला म्हणून तांच्या नांवान हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांत देव बरें करूं म्हणून पूण विसरों नाकात हेंय कांतार शेअर करूंक कमेंट करूं पूण एक मात शेअर करता आसतना लिंक शेअर करात युट्यूबा वयले डावनलोड करून शेअर करिनाकात आमकां जाय ते फावटी फेसबूक पळयता आसतना डावनलोड केल्लेलीं सोंगां मेळटात हांव तांचे लागीं मागतां आनी तांकां हांवें फोन करून विचारलें पासून पूण तीं दुसऱ्याक बोट दाखयतात कितें म्हणून की दुसऱ्यान आपणाक वॉट्सॅपार डावनलोड करून धाडलां तेंच आमी शेअर केलां म्हणून हांव तुमचे लागीं मागतां तांकां सांगात की डावनलोड करिनाकात जाता जाल्यार युट्यूब लिंक शेअर करात म्हणून आनी तुमचे लागीं मागतां तेणी डावनलोड केल्लीं सोंगां वो व्हिडियोज तुमी डायरेक्ट फेसबुकार शेअर करिनाकात देखून देव बरें करूं म्हणटा आदींच फुडें थँक्यू